welcome to Herald TV News at 3 with me, Shalene. Chief Minister Pramod Sawant on Friday informed members in the Legislative Assembly that the person of Goan origin bill moved by Sanandre MLA Viresh Borkar was unconstitutional. The Speaker Ramesh Tawardkar had earlier sent the bill to the Advocate General Law Department for their opinion. The Chief Minister laid on the table of the House recommendations made by the Law Department with regard to the bill. उल्लेख केल्लो आसा की स्वातंत्र्य सैनिकाचे आनी खूबशे हिस्ट्री म्हाका हिस्ट्री खबर ना म्हणून म्हाजो आजोय स्वातंत्र्य सैनिक म्हाका पूर्णपणान खबर ना म्हणून हांवें वाच म्हटलें. स्पीकर सर आतां डिस्टर्ब करनाका म्हूण सांग स्पीकर सर हांव सांगता बिकॉज तेणेन उल्लेख केला पोगो बिलाचो उल्लेख केल्लो आसा हांव विचारूंक सोदतां. सो म्हाकाय खबर आसा हिस्ट्री कितें आसा ती आनी स्वातंत्र्य सैनिकाच्या बॅकग्रावंडान हांव येयल्लो आसा. हांव म्हाज्या रक्तानूय स्वातंत्र्य सैनिकाचो हें रगत आसा आनी त्याच नेटान हांव उलयतां. पयलू म्हणजे जेन्ना आमी म्हणटा पोगो बिल अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून हांव मागतां अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून टेबल करचें हांगा प्रूव करचें आनी आमकां दाखोवचें कितें अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून. आनी जेन्ना परेकर आसलो परेकर सीएम आसलो तेन्ना तेंच्यांनी पासून स्टेटमेंट केल्लो की गोंयकार आउट नंबर जातले काय ना हें ऑलरेडी स्टेटमेंट केल्लो आसा. आनी समज असो स्टेटमेंट केला त्या स्टेटमेंटान कितें ना कितें आसतलें. ओके तो म्हणटा अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून हांव म्हणटा प्रूव करा दाखया आमकां हांगा सभागृहान प्रूव करचो अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून. आतां कित्याक सभागृहान प्रूव करिना मांडचे आमीय पळोवपाक जाय कितें अनकॉन्स्टिट्युशनल आसा आनी कितें ना तें आमकां. हे बिला खबर उलयता जाणा हे बिला खबर गेल्या त्या टर्मांत हांवें एंट्री केला हे बील एंट्री केलोलें आनी बिलाचे उल्लेख जाल्ले ते अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून बील गायलें काय ना बाब विजयाकूय खबर आहा प्रायवेट मेंबरान बील गायलें काय ना हे बील काडटात आनी पयलीं हें कोयतात लिगल वेटिंगा वयतात आनी बील मागीर सगळें जायन मागीर असेंब्ली येता. सो हांव सांगूंक सोदिता ब्रिंग इट ऑन रेकॉर्ड आमी हेज पयलीं गायल्लें आनी तो जो तरी आतां ऑनरेबल मेंबर उलयता की आपण इतली उल्लेख केले आनी कांय घालना म्हणून हांवें 4-5 रिमांयडरूय धाडले. I had put in writing. I didn't speak in the assembly. I put in writing to the previous speakers. It was brought in last assembly also. I had brought it. Then because there was a fact that it was unconstitutional म्हणून मागीर कितें डिस्कशन जालें म्हणून मागीर स्पीकर म्हणून लागलो तें आसती म्हणून. But I am just telling you that I had also put it in the last term. This same bill. Yes. Speaker sir. अच्छा. As law minister and legislative minister, हांव फक्त एक नजरेक हाडटा जो तो पोत्तून कॉन्स्टिट्युशनल आमी म्हणटा पळय. I want to praise on the record of the house. This house has a law department आणि लिगल वेटिंग जाता. एवरी बिल इवन आमी जर बिल घातले वा लेजिस्लेटिव्ह बिल घालता एवरी बिल लिगल वेटिंग जाता. स्पीकर सर आय विल हाऊस दॅट देअर बिल इज वेटेड and where it is unconstitutional हे सगळे बरयल्ले आहा. स्पीकर he can read it himself and then give it back. Speaker sir, I will place it on the table of the house. Yes. Honorable CM has seen and तो पळय सांगता पळय अनकॉन्स्टिट्युशनल खंय हा लॉ डिपार्टमेंट तेजे मनान येता पळय ते उलयत रावतलो. माहिती सगळं घेऊ शकता. स्पीकर सर तो मनान येता ते उलयत रावतलो जशें आमकां कांयच खबर ना. आमी कालूच पयर जाल्या स्पीकर सर आनी तेजोय आजो फ्रिडम फायटर आसा म्हजो बापूय फ्रिडम फायटर आसलो. स्पीकर आमचें रगत हे देशा खातीर आहा हे गोंया खातीर आहा. स्पीकर सर आनी हेणे आनी तेणे सांगपाक आमकां गरज ना. स्पीकर सर पण आमी कॉन्स्टिट्युशन मानता आनी कॉन्स्टिट्युशन अंडर जे प्रोविजन आसा स्पीकर सर लॉ मिनिस्टर ऑफ टेबल ऑफ द हाऊस घालता कित्याक हे बिल जावंक शकना. स्पीकर सर जालो न्ही. स्पीकर सर तेका ऍड करता हांव. लॉ मिनिस्टरान सांगला तेका आर्टिकल 17 आर्टिकल 18 आणि आर्टिकल 19 म्हणजे हांवें डिटेल्स काडला. म्हाका दिसता तेज्यो कॉपी बी ज्यो आसा पळय न्ही त्या सगळ्या मेंबरांक दिवच्यो म्हणजे तेका कित्याक पळय न्ही तें कळटलें. त्या खातीर आय एम प्लेसिंग ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस. स्पीकर सर मेंबरान उल्लेख केला स्पीकर सर मेंबरान उल्लेख केला हावजां हाड्यान डिस्कस कर म्हूण. हावजां डिस्कस कोन्न नाय. हावजां कितें आहा तें वेटिंग जालें काय ना हावजां येता. कितें जाता पब्लीक कन्जम्पशनाक लागून उलोवप दॅट इज नॉट करेक्ट. हाड्यान डिस्कशन कर म्हणप हें सारकें न्ही. कित्याक उलयता हांव मुद्दम कित्याक उलयता कोणाक दावरांची थिंग उलयता मेट्ट सुटा उलयता कितें उलयता उलोवप कितें कोणाचें उलोवप रिस्पेक्ट आहा कोणाक उलोवपाकू. 10 जालीं 10 जोकर जालो आहा उलोवप कितें आनी आमी मोग रावताय कित्याक इलेक्शन आमी मोग रावताले. आतां तोग रावपा नाय आमी तोग रावपा रेडी नाय आमी. Speaker sir, Speaker sir, we have kept on the table of the house.
Speaker sir, appropriation bill jenna discuss karta. You are not supposed to discuss bills and other things. There are demands. Bills is the property of the house. House has to tell them whoever has moved the bill. आता किती झाला appropriation bill थंयच उरलें discussion करपाचें. तुम्ही फक्त हाजेर बिलाचेर डिस्कशन करता. सेम एक मिनिट बाब सेम ऑनरेबल मेंबर बाब देवमार कामतीन उलयले ते सारकें एप्रोप्रिएशन बिलाचेर उलोवपा न्ही ही उल्लेख म्हाका सदां स्पिकरान पयलीं करपा जाय आसली. I think the legislative affairs minister should tell the house next time when appropriation bill is there we cannot discuss. स्पीकर सर, हांवें फक्त हो उल्लेख इतक्याच खातीर काडलो कारण परत पोगो करून म्हणजे नाका जाल्लें हावजाकूय आनी लोकांक मिसगायड करपाचो प्रयत्न करूं नाका. एप्रोप्रिएशन बिलाचेरूच आमी रावंक जाय आशिल्लें. कितें प्रॉब्लेम ना एकूच आनी बाब काबरालान म्हणलें की सगळीं बिलां जी येता ती लॉ डिपार्टमेंट वेट करता म्हणून. एक ओगीच लोकांक कळपा खातीर भुमिपुत्र बिल लॉ डिपार्टमेंटान वेट केल्लें येवचे पयलीं कित्याक रातचें पास जाल्लें तें. स्पीकर सर, हांकां बिलाचेर जर डिस्कशन करपाक जाय आसलें न्ही जाल्यार डिमांड सुरू जावच्या पयलीं जेन्ना प्रायवेट रेजोल्युशन सोंपलें म्हणून तो नवो आहा म्हणटा ताजेर एकल्याक न्हिदोवं नाका तुमी. लॉ पुत्र तुमी कशें उलयले ताका एकले सगळे हे ताजे फाटल्यान लागता. स्पीकर सर, विजय बाब बसून घेयात. स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर. स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर. तो पळय उलयता आतां तो एक ज्युनियर मेंबर उलयता आमी आयकूंक शकता. आता 3 टाइम निवडून येयल्लो आमदार होता आता त्याच्या बसून घ्या उलयता स्पीकर सर त्याने विचारल्याचे प्रश्नाचे उत्तर दिता हांवें उलोवप न्ही सर पूण स्पीकर सर 3 टाइम येयल्लो आमदार तोय तसो उलोवपाक लागता म्हाका दिसता ताका कांयच खबर ना स्पीकर सर. ही इज प्लेइंग टू द गॅलरी स्पीकर सर. आणि भूमिपुत्र बिल येयल्ले स्पीकर सर लॉ डिपार्टमेंटान वेट जावन येयला स्पीकर सर. तो कितें प्रॉब्लेम आसा हांव सांगपाक सोदता की आर्टिकल 14 तेणी वाचचे भितर जे इंटेलिजिबल डिफरन्शिया म्हणून आसा इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ हे तेणी वाचचे. आर्टिकल 29 तेणी वाचचे भितर क्लियर कट बरयला Constitution of India Article 29 provides that any section of citizen residing in the territory of India or any part of thereof having a distinct language, script or culture of its own shall have the right to conserve the same. म्हटल्यार प्रत्येकाक आपली आयडेंटिटी आपलो रायट वाचोवपाक आपलो कल्चर वाटोवपाक हांगा रायट आसा म्हणून. पूण हें आर्टिकल तेणी मेन्शन करूंक ना. तेणी मेन्शन केला 17, 18, 19 म्हणून. आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट आयज एसेंब्लीन तो रेजिनाल्ड जो उलयला की इलेक्शन आसलें म्हणून आमी वोगी रावले आतां आमी वोगी रावचे ना ही धमकेची भाशा तेणी करची न्हू. आमी हांगा धमके आयकपाक येवंक ना. तुजे कारगील तुजे ते मायग्रंटाचे 5,500 वोट वाचोवपाक आयज तूं थंयच्यान उठलोलो. आयज खुबशे जाण जे भितर आसले सरकारान ते डेस्क बडयताले. आयज तेंच्यांनी दाखोवन दिले की ते कितले एंटी गोवन आसा ते. आनी आमचे बील जेन्ना ते एंटी कॉन्स्टिट्युशनल म्हणटा तेन्ना हांव तांकां सांगपाक सोदता की हेच तुमच्याच सरकाराचो एक कायदो आसा. तुमच्या सरकाराचो गोवा सक्सेशन स्पेशल नोटरीज एंड इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग एक्ट 2012 जो आसा तो सगळ्या इंडियन नॅशनलांक लागना. प्रसाद पोलची फॉर हेरल्ड टीवी. TCP Minister Vishwajit Rane informed that the 16B cases have been challenged in the High Court. However, he said that laws introduced cannot be stopped as development is an ongoing process. He added that powers should be judiciously used for the overall development of Goa. Speaking about the development of forests, Rane informed that much more work needs to be done and he is seeking time in Delhi to meet the union ministers and discuss ways to move forward. TCP Minister Vishwajit Rane informed that 16B cases have been challenged in the High Court. Rane informed that much work needs to be done on the development of forests and he is seeking time in Delhi to meet the union ministers. Speaking about the need for health centers in various constituencies, Rane stated that the government needs funds to maintain health centers. He added that he will rationalize and assess the situation with each MLA. Speaking about the dilapidated government higher secondary school in Valpoi, Rane said that he will discuss the issue with the Chief Minister and resolve the matter. There's nothing to discuss. Ultimately, you have to understand, you got a private forest issue, you have several issues, so many things, somebody going here, somebody going there, but overall you need to see what is in the interest of Goa. See, any kind of clause, any kind of law you break, everything, development cannot stop. Tomorrow you want to build a house and you are not able to build. Somewhere, some rules were made 10 years back. 10 years is a decade. Development is an ongoing process and it has to be very judicious. Whatever power you have, it has to be very judiciously used. And I feel that you have to look at the growth of Goa. You need to get consultants on board. You cannot stop.
Tomorrow you want to build a house and you are not able to build. Somewhere some rules were made 10 years back. 10 years is a decade. Development is an ongoing process and it has to be very judicious. Whatever power you have, it has to be very judiciously used. And I feel that you have to look at the growth of Goa. You need to get consultants on board. You have to onboard people, and not only one consultant. You can have 5-6 consultants who you can onboard. That I talk from the point of view of the department. And the PDAs have their own framework. They will do what they need to do. But I am having a meeting with all the chairmen. I also am seeking time in Delhi with all our respective union ministers pertaining to my portfolio, so to see what is in their mind, what do they have, what are the ways we can move forward. Like we were talking of a safari park here in Goa, getting a corporate investment, or what is the methodology that I can get in and upgrade. Bondla is outlived its time, and I cannot be even boasting of a zoo in the state of Goa with the type of situation we are in today. Apart from the camping sites, other things, getting cycling tracks, and I was telling the municipalities also start encouraging cycling tracks, elevated cycling tracks, walkways. These are all important. People's lifestyle, people have a different kind of a thing, So people, ultimately what we are here to change, people want to have a good quality of life. So we need to see that we are going to provide it to the urban infrastructure within limitations of what we have. I am not promising the moon, but whatever we have, how we are able to judiciously use and take it forward, that's the only way. And I secondly issue the Putra and already Barela, आणि हांव विनंती मुख्यमंत्रीक सेपरेटली मेळोन विनंती करतलो की ते तुमी GSIDC थ्रू मातशें घेवचे, कित्याक भुरग्यांक आनी ना भुरगे वयतले खंय शिकपाक. जर बिल्डींग हांवें ऑलरेडी हांवें ते प्रपोज तेन्ना केल्ली, आमचे जेन्ना बाकीचे प्रोजेक्ट्स चालू आशिल्ले पूण कितें आशिल्लें तेन्नाच आमी 100 कोटी आमी वाळपय म्युनिसिपालिटीनूच मोडल्या, 100 कोटीचे वयर तेन्ना. आता फक्त ते स्कूल हायर सेकंडरीचो विशय एक उरला, तो घेवन इंटिग्रेटेड ग्राउंड कॉम्प्लेक्स बी ते सगळें केल्यार म्हाका दिसता ते बरें जातलें. पण मुख्यमंत्री कडेन मेळोन चर्चा करतलो. ते वेगळे असेंब्ली आसली म्हणून हांवें डिस्टर्ब करूंक ना. Prasad Polji and Clinton D'Souza for Herald TV. Tourism Minister Rohan County stated that tourism and IT are the backbone of the state. Reforms need to be introduced in Goa for ease of doing business and to ensure the flow of revenue, he said. With the tuning of the old bills in the first page, County said that the government is trying to reform the bill and get a legislative framework for tourism trade, which will be done during the winter session. Tourism Minister Rohan County stated that tourism and IT are the backbone of the state. He stated that for the ease of doing business and to ensure the flow of revenue, reforms need to be introduced in Goa. In the portfolios which are interested, tourism and IT have become the backbone for the state, and ताजे खातीर reforms are ease of doing business करप and ensure that revenue happens and we plan proper for revenue and employment. ह्या म्हज्या खातीर जे डिमांडा खातीर जे विशय आशिल्ले ते मांडप आनी म्हाका दिसता रिफॉर्म जे हाडपाक जाय ते बिलाच्या माध्यमांतल्यान हाडप. The old bills which needed tuning in the first phase we have done. The major one will come in this maybe in the winter session, where we are trying to reform and get a legislative framework for the whole tourism trade itself. So tourism act येतलो जातूंतल्यान एक पूर्ण तरेन आमकां एक टुरिजमा खातीर एज अ इंडस्ट्री एक रोड मॅप मेळटलो टू एन्श्योर दॅट वी आर एबल टू हॅव थिंग्स इन रायट वे परफॉर्म, ensure that revenue leakage is reduced, illegality is reduced, and थोडे कोणो जो जाय पडटा टुरिजमाक तो दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसता. सर आज 2 बिलां पास केल्या असेंब्लीन, गोवा टुरिस्ट प्रोटेक्शन एक बिल आणि दुसरें रजिस्ट्रेशन. एक टुरिजमाचो ट्रेड तो मेंटेनन्स आनी हे जे आसा जे आमचे सगळे जाग्यांचेर एक केल्ले आसा ते प्रोटेक्ट करप ताजेर इम्पॉर्टंट आसा. ते प्रोटेक्ट करपा खातीर जे डिक्रिमिनलायजेशन आशिल्लें ते डिक्रिमिनलायजेशन काडलां, म्हणजे जो IPC विल कंटिन्यू एज अ नॉर्मल थिंग. पॅरलली हो आसताना तो डिक्रिमिनलायजेशन काडला आनी फायन आसा ती कमी आशिल्ली ती मातशी वाडयल्ली आसा. दुसरो जो आसा तो टुरिजम ट्रेड एक्ट 1982 तो मेन एक्टाच्या अंडर मेन अमेंडमेंट जे आसा जे लोकांचे खुबशे आयिल्ले पेपरान सुद्दां खूब घेतले. इलिगॅलिटी, हॉटेल्स चल्ल्या, स्मॉल हॉटेल ओनर्स एसोसिएशन 11,500 रूम इलिगल आसा, अशे कितलेशेच सद्या गजाल्यो चल्ल्या. आय थिंक वी नीडेड टू पुट दिस इन प्लेस. सो त्या एक्टा प्रमाणे आतां आमी जो अमेंड केला सेक्शन 22 तातूंत आमी क्लियर बरयल्लें आसा की सगळे आमी हॉटेलवाल्यांक एक वाटेन वी हॅव कंप्लिटेड द प्रोसिजर वे रिडक्शन ऑफ पेपर वर्क इज डन अंडर इज ऑफ डुईंग बिझनेस, की सादेच्या सादेपणान ऑनलायन सेवा घे, कमीचे पेपर घाल आनी तूं तुजी रजिस्ट्रेशन करून काड. ही एक बाजू दिल्या. पूण रजिस्ट्रेशन केली ना जाल्यार दुसऱ्या बाजून ताका पेनलायज करचो आनी हेफ्टी फायन घालप आनी एक्ट अगेन्स्ट देम बाय एन्श्युरिंग दॅट वी हॅव द टीथ दॅट इज बीन डन बाय दीस एक्ट.
ह्या कायद्यांतल्यान आमची जी प्रिस्क्रायब ऑथॉरिटी आसतली जी गव्हर्मेंट नोटिफाय करतली त्या माध्यमांतल्यान वी वील एन्श्युअर दॅट एक्शन वील बी टेकन. डिसकनेक्शन ऑफ वॉटर इलेक्ट्रिसिटी करची पडटा आनी फायन अप टू 10 lakhs of rupees हे ताजेर केल्लें आसा. सो एक वाटेन आमी सगळ्या हॉटेलवाल्यांक सांगता की लिगल फ्रेमान यात, तुमी तुमचे एक्ट लिगली करात, केली ना जाल्यार कायद्या प्रमाणे एक्शन तयार करतात. Prasad Polchi and Clinton D'Souza for Herald TV. Now, the Goa Congress demanded Union Minister Smriti Irani's resignation for free and fair probe into her family restaurant at Asagaon, which was issued an illegal excise license. While on other hand, Goa TMC demanded thorough probe into this case and that CM Pramod Sawant should come clean on it. Now, the Goa Congress and TMC has demanded Union Minister Smriti Irani's resignation for the free and fair probe into her family restaurant case at Asagaon, which was issued an illegal excise license. Now, earlier, the Goa Excise Commissioner Narayan M. Gard on Thursday issued a show cause notice to the Upper Mart Silly Souls Cafe and Bar, allegedly run by the Union Minister for Women and Child Development Smriti Irani's family at Bautawado in Asagaon over the illegal obtained liquor licenses. म्हणतात हे सॉर्ट ऑफ रेस्टॉरंट म्हटले आता आम्ही हे रेस्टॉरंट स्मृती इराणीच्या फॅमिली मेंबराचे जे तुम्ही आता ऐकले आणि तातूंतल्यान सगळ्यात महत्वाची गोष्ट म्हणटा ती तिचे फॅमिली मेंबर म्हणटा की गोंय म्हणटा ते एक टुरिस्ट डेस्टिनेशन अँड एंटायर कंट्री आणि ती म्हणटा की हांगा लोकल क्युझिन जे आसा ते खूप मेळटा पण इंटरनॅशनल क्युझिन हाडपाक जाय. वेरेज आमचो सरकार आमचो मुख्यमंत्री म्हणटा स्वयंपूर्ण गोंय करूया, आमची संस्कृती वाचोवन दवरुया. काल जे डिबेट जालो सांजचो लेट नाईट जातून ताणें सांगलें की गोंयकारांक कशें वाचोवपाचें, गोंयकारांची आमचे जो कल्चर आनी हेरिटेज कशी वाचोवपाची ती आमकां खबर आहा. हाजे वयल्यान सिद्ध जाता अरे गोंयकार म्हणटा तो टुरिस्ट म्हणटा तो गोंयान कित्याक येता, गोंयची हेरिटेज आनी कल्चर पळोवपाक. इंटरनॅशनल फूड खावपाक तर गोंयान येवपाची गरज ना. ते बॉम्बे मेळटा, दिल्ली मेळटा, बेंगलोरू मेळटा आनी भायरूय गेल्यार मेळटा. अरे टुरिस्ट म्हणटा तो गोंयान येता गोंयचे कल्चर, गोंयचे जेवण आनी हांगाची संस्कृती पळोवपाक. सो हे करपाक कितें सोदता गोंयान. जो हेल्थ मिनिस्टर आसा तो ऑन रिकॉर्ड आशिल्लो आनी ताणें एक प्रेस कॉन्फरन्सान सांगिल्लें की आसगांव पळयात कशें काबार जाले. आसगांव म्हणते दिल्लीकारांक विकले, आसगांव भायल्या लोकांक विकले. एक्झॅक्टली हे पळय तुझे मिनिस्टर, तुझे युनियन मिनिस्टरांनी ते जागे घेतिल्ले आसा. तुझ्या युनियन मिनिस्टरांनी गोंय आनी आसगांव कॅप्चर केल्ले आहा आनी तें आज प्रूव्ह जाला. आतां मुद्द्यार येवया. गोंयान एक्सायज कायद्या प्रमाणे जर तर रेस्टॉरंटान जर तर लिकर लायसन घेतलो विकपाक रिटेल जाल्यार रेस्टॉरंट म्हणते पयलीं आसपा जाय. पयलीं रेस्टॉरंट म्हणते आसपा जाय, ते दाखोवचें पडटा आनी तें आसलें जाल्यार लिकर लायसन मेळटा. आतां ह्या केसीन मजा पळयात. 30 डिसेंबर 2020 ती एका मनशाचे आधार कार्ड तयार करता. एक मनीस, एक फेक मनीस तयार जाता 30 डिसेंबर 2020. 31 डिसेंबर 2020 म्हणजे नेक्स्ट डे 30 तारखेक आधार कार्ड जाता. नेक्स्ट डे तो मनीस गोंया येता आणि स्टॅम्प पेपर घेता आपल्या नावार. एफिडेविट फायल करता कितें म्हणून की आपूण रेजिडेंट ऑफ हाऊस नंबर 452 भोवतोवाडो आसगांव. एफिडेविट करता आणि लायसनाक एप्लाय करता, एक्सायज लायसनाक. आता मजा पळयात. एक्सायज लायसनाक तो एप्लाय करता सेईंग आपले घर आहा म्हणून, रेस्टॉरंटा म्हणून न्ही, आपले घर आसा म्हणून. आणि मजा अशी की हे जे एफिडेविट आहा ते नोटरायज ना, प्लेन एफिडेविट, नोटरी केल्ले ना. सो एक्सायज डिपार्टमेंट विदाउट नोटरी ताचे एफिडेविट घेता. ते एफिडेविट ताका एका म्हयन्यात रियलायज जाता की ताणें हांगा 1200 स्क्वेअर मिटराचो उल्लेख केला पयल्या एफिडेविटान. दुसरे एफिडेविट तो घालता जातून ताका कळटा की 300 स्क्वेअर मिटर बिल्टअप आणि 900 स्क्वेअर मिटर ओपन स्पेस. सो आनी एक एफिडेविट तो घालता 2 फेब्रुवारी, ऑलमोस्ट एका म्हयन्यान, की थंय 900 स्क्वेअर मिटर ही लायन एड जाता. हेय नोटरायज ना.
ह्या डॉक्युमेंटाचेर एक पुलीस रिपोर्ट तयार जाता 22 जानेवारी 2021 पुलीस रिपोर्ट येता आणि पुलीस रिपोर्टान क्लियर मेन्शन आसा की वो मनीस गोंयान रावना आणि वो मनीस ज्या आधार कार्डाचो एड्रेस आसा बॉम्बे विले पार्ले ईस्ट तो म्हणटा पुलीस रिपोर्ट की वो मनीस विले पार्ले ईस्टान रावता आणि गोंयान रावना व्हेरी इम्पॉर्टंट पुलीस रिपोर्ट एक्साइज डिपार्टमेंट स्टील निग्लेक्ट्स दिस पुलीस रिपोर्ट आणि ताका एक्साइज लायसन्स दिता दोन सेपरेट दिता एक्साइज लायसन्स एक फॉर इंटरनॅशनल लिकर आणि एक फॉर इंडियन मेड लिकर एक फॉरेन लिकर आणि एक इंडियन मेड लिकराक ताका लायसन्स दिता एक्साइज लायसन्स सो वायलेशन पहिले म्हणटा ते एक रेस्टॉरंट नासतना लिकर लायसन्स दिले दुसरे जो मनीस गोंयान नाच पुलीस रिपोर्ट सेज ताका तुम्ही लिकर लायसन्स दिता तिसरे सॉरी एक जाले आमचे गोंयान रावना दुसरे पुलीस रिपोर्टान क्लियर आसा एक्साइज डिपार्टमेंट नोटरायज करना आसतना एक प्लेन स्टॅम्प पेपराचेर एफिडेविट घेता आणि लायसन्स इश्यू करता आता मजा व्हिडिओ तुम्ही पळयलो की ते इंटरनॅशनल फूड सर्व करता म्हणून आता दुर्दैवान की जाता बाबडो तो मनीस जो आसा पळय तो 15 मे 2021 बाबड्याचे ही इज नो मोर इन दिस आय मीन ही डायज ऑन 17th मे 2021 वो मनीस बाबडो मरता ही ताची डेथ सर्टिफिकेट फ्रॉम म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ ग्रेटर मुंबई ईस्ट वॉर्ड ही ताची डेथ सर्टिफिकेट आता मजा पळया फुडली 22 जून 2022 भूत येता ताचे गोंयान जसे आमचे युरी बाबान सांगिल्ले घोस्ट एअरपोर्ट याद जाता असेल तुमकां जे हे सरकार पळय घोस्ट एअरपोर्ट जे 56 घोस्ट एअरपोर्ट जे या देशान झाले तसे ह्या मनशाचो घोस्ट कित्याक तो 21 मे 2021 बाबडो गेलो 22 जून 2022 ताचे भूत गोंयान येता पळय हे भूत आणि ताचे भूत येता आणि साइन करता ताच्या बिएफआर एक्साइज डिपार्टमेंटाक रिन्यूअल लायसन्स मागता केदी व्हडली फ्रॉड ती पळया सरकारान हाचेर क्लियर येवचें पडटलें Prasad Polji for Herald TV. On Saturday morning, a service road at Mapsagiri Tar Junction caved in, posing danger to the vehicular traffic. Soon after the incident, the road was closed for vehicular movement. On Saturday morning, a service road at Mapsagiri Tar Junction caved into, posing danger to the vehicular traffic. Soon after the incident, the road was closed for vehicular movement. हांव आतां सर्वीस रोड आहा गिरी सर्वीस रोड तो ग्रीन पार्का कडेन गेलो आहा तो पणजे म्हापशा वचपाक आतां हांगासर कितें जालां तें पळयात तुमकां दिसता तुमकां आतां हो रोड आतां जो सर्वीस रोड आहा तो कोलॅप्स जाल्लो आहा सगळो भितर गेल्लो आहा आतां हें आमचें डेव्हलपमेंट गव्हर्मेंटाचें आतां हे हायवे रोड आहा तो सर्वीस रोड हायवे रोड तशें कोलवाळे आतां अर्दे सकयल गेलो आहा एक तेजे पयलीं 1 वर्सा पयलीं पेडण्या पडशे म्हणून थंयसर रोड गेलो व्होंवन तशें आतां हांगा व्होंवंक वचूंक लागले 5 दीस पयलीं यूपीक एक हायवे रोड बांदलो ओपनिंग जालें हायवे रोडाचेर त्या रोडाचेर काल आमी पळयला व्हिडिओ तो रोड होच जाल्लो आहा तशें आतां आमच्या गोंयानूय जालें आतां हें म्हापशान जाल्लें आहा कितें म्हणजे हे आतां आमकां हे कॉन्ट्रॅक्टराक गव्हर्मेंट कितें करतले जावं नको आतां सांगता आमी अशें करतले तो हें करतले आतां हे कॉन्ट्रॅक्टराक कितें करतले तुमी आतां तें पळोवंक जाय आमकां आतां कितें हें जर आतां तें कोण पडलो भितर जाल्यार कितें राती जालेलें रातचें जाल्यार हांगासर कोण टू व्हिलरवालो बी पडोंक शकता कळतो ना भितर आहा म्हणटा कितें इतलें डेंजरस आहा आतां कोण सांगतलो आमकां आमी येयले तेन्ना की हांगासर एक बस म्हणटा फुडें येयलेली त्या फुडें एक स्कुटरार आसलेलो तेणी म्हणटा पळयलें तेणी म्हणटा ती बस स्टॉप केन्ना ती बसी भितर पडपाची इतलें डेंजरस जाल्लेलें आहा म्हजें नांव समीर नायक आयज आमी हांगासर आसा गिरी हायवेचेर आमच्या तर हांगासर येदो व्हडलो खड्डो पडला भितर हितून सारकें क्लियर कळटा की रस्त्याक क्वॉलिटी मटेरियल कांयच ना तें कोणूच सांगूंक शकता तुका आनी भितर कोणाचो जीव वचूंक शकता भितर म्हणजे हेजे वयल्यान जेणी चिंतपाचें लोकांनी की बाबा हे कळे रस्ते करता पळय ते मातशे रस्त्याक मातशी क्वॉलिटी आनी लोकांचें तेंच्यांनी चिंतपाचें आनी बरे रस्ते करचे हे गव्हर्मेंटाक हांव मातशें मागता. A story by Prakash Gadekar and Shagun Gowde for Herald TV. It was an auspicious day for the traditional fishermen of Banauli as they received blessings for themselves, their fishing boats and nets ahead of the fishing season, which is set to recommence next month.
This was followed by an appeal issued by the Benauli Rampur Karanso Equot to the Fisheries Department to ensure that all illegalities carried out by trawler owners every fishing season be stopped this year. Benaulim Rapunkards demand action against illegalities by trawlers. Traditional fishermen of Benaulim, as they receive blessings for themselves, they are fishing boats and nets ahead of the fishing season, which is all set to commence next month. It was an auspicious day for the traditional fishermen of Benaulim as they received blessings from themselves. They are fishing boats and nets ahead of the fishing season, which is set to commence next month. This was followed by an appeal issued by the Benaulim Rapon Karanso Ekpo to the Fisheries Department to ensure that all the illegalities carried out by the trawler owners every fishing season be stopped this year. त्या प्रमाणे गव्हर्मेंटा ऑगस्टा 1 तारखेक आमच्यान भायर वचपाक जाता पूण पयलीं आमगे फिशरी मिनिस्टर आहा तांकां सांगून आमी 5 दीस बेगीन वयताले सो काल असेंब्ली जाता आसतना फिशरी मिनिस्टरान ऑर्डर दीन आमगे कांसाली लोकां थोड्यांक 2 उतर उडयल्ले आतां तेमी हांकां रिलीज जाल्याय सो आमकां न्यूज कांय मेळना सद्या आमकां न्यूज कांय मेळना आतां आमी रावताय न्यूजाक पूण 5 दीस मुखार वचपाक आमगे पूण कायदो आसलो तोंडांनी हांव घुरयलो न्ही 5 दीस बेगीन वचपाचें कित्याक आमगे धाकट्यो माती त्यो आमकां verbally एश्योरन्स केल्ले एश्योर केल्ले 5 दीस तुमी भायर सरा ती आमकां डेट पडटा 27th हे नुस्त्या चड येलो कोडे हांव म्हूण कांसालचे पण पोर्चुगीज पासपोर्ट विकून येलो कोडे ते 2 म्हूण फिशींग कोताय आनी हे 2 म्हूण फिशींग कोन्न और वचपाचे कोण काम कोताय आनी पोड कोताय तांकां सारके त्रास जाताय तेंगे मिटींग जाल्या आनी हांवें तांकां रिप्लाय दिल्लो जबरदस्त एक्शन आहा तें सारकें घेवचें आनी तांकां बॅन जाल्यार बॅन करचें तेंगे 5 जाल्यार 5 वर्षो ते वर्सां वर्सां त्रास कोताय आनी आमकां त्रास जाताय आम 27 वर्सान भायर येतले आनी आम सरकाराच्या कायद्या प्रमाणे गव्हर्मेंट ऑफ गोवा एश्योर केलें ते प्रमाणे फिशींग करतले आमगे लॉन केलें जाल्यार तेंगले लॉन करपाचें LED बुल ट्रॉलिंग सगळें बॅन जावपाचें. It's Aditya Bidre for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.